WhatsApp group also. So they can directly ping me in the WhatsApp group, I'll be responding. So coming back to the machine here, so this is the POS machine. It runs on Android system, and we have installed the app which will feed live data. When you put the house number, it will directly fetch the data from the NIC system. It will show how much amount is to be paid, and then it depends on the customer by what mode they want to pay the amount, cash, card or check. So as of now we are taking cash and card amount. So you can start with the demo if there is a house number. Right. चेक करपाचे आणि आपल्या घराघरांनी वचून ते टॅक्स कलेक्ट करपाचे. टॅक्स आणि गार्बेज हे टॅक्स कलेक्ट करपा लागून आयच्यान ती सुरवात केल्या म्युन्सिपाल्टीन. आणि हेजी कलेक्शन लोकांकय बरें पडटलें. लोकां घरा कडेन गेले नंतर ते टॅक्स, हावस टॅक्स आनी गार्बेज टॅक्स ते वचून घरांनी हे मशीन घेवन वचून चेक करून कार्ड किंवा कॅश घेतले आणि ते वचून ते लोकां मागीर ते रिसीट लोकां दितले ऑन दी स्पॉट. थोडे फावट मागीर ते बँकेक वचून पयशे भरतले आणि ते बँकेचे पयशे भरले नंतर ते मागीर ते कॅश सगळे म्युन्सिपाल्टीच्या अकाउंटाचे वतले. हे आनी बरी सिस्टम लोकांक डोर टू डोर सर्वीस मेळ्ळी. आनीक सगळें ट्रान्जॅक्शन बँकेन जालें. आनी ही बँक आसा एक्सीस बँक. एक्सीस बँकेन तांकां ती मशीन दिल्या. ती आमकां 2 दिल्या, पूण तांकां सांगलां आनीकय दिया म्हणून. 2 मशिनां जावपा ना, चड जाय पडटली. कमीत ती 10 जाय पडटली. 15 वाडा 15 मिनिट ते पळय ते हे करतले लोड प्रमाणे मागपाचें तेंचे कडेन. नंबर 10 कावन्सिलर. आज आयच्या दिसा तुमकां एक सांगपाक म्हाका खूब बरें दिसता की एक डिजिटल ह्याच्या माध्यमांतल्यान एक फोंडा म्युन्सिपाल्टी DMAच्या मदतीन आणि NIC आणि ॲक्सीस बँकेच्या मदतीन आज आमी एक मोठें पावल मारलेलें आसा डिजिटल इंडियेचे बाबतींत. एक्चुअली ऑनलायन कलेक्शन आमचें चालूच आशिल्लें, तरी पूण हो एक फुडलो स्टेप घरा वचोन त्या मशिनाच्या द्वारे तांगेलो हावस टॅक्स कलेक्ट करप. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की घरा जेन्ना कोण येता तेन्ना कोण ना म्हणिना आणि ह्याच्या दृश्टींतल्यान त्यांची बरी सोय जातली आणि म्युन्सिपाल्टीचो रेव्हेन्यू जो आसा तो बऱ्यापैकी कलेक्ट जातलो. आनी एक म्हाका सांगितलें मुद्दम नमूद करून दिसता डिजिटल इंडियेच्या बाबतींत जी 5 वर्सां फाटीं 6 वर्सां पयलीं जे भारतीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी हांणी जें काम केलां तेज्या खातीर आज हे संकट महामारी आयिल्ली आसा पळय कोरोनाची, तांचे ज्या लोकांचे जनधन योजना अकाउंट ताणें पयलीं चालू केल्ले, तशेंच किसान कार्ड जावं लेबर कार्ड आणि खंयचे मदतल्यान रुपे कार्ड हे सगळी डिजिटल इंडियाच्या बाबतींत जो उपलब्धी जाल्ली त्यांच्या खातीर तांकां जी आतां गरज म्हणून तांकां जी मदत जाय आशिल्ली ती सगळी मदत तांच्या अकाउंटान बेगींतल्या बेगीन पाविल्ली आसा आनी तांकां हाजो खूब फायदो जाल्लो आसा. ॲक्सीस बँकेन आमकां इजी कलेक्शन जो कोरोना व्हायरस हेजेर सध्या लॉकडावन चालू असल्या कारणान लोक म्युन्सिपाल्टीक टॅक्स भरपाक येवपाक शकना. हेजे खातीर आमचे डायरेक्टर ऑफ म्युन्सिपल एडमिनिस्ट्रेशन हेणी एक ॲक्सीस बँके कडेन टाय अप केलें आनीक तेंचे कडल्यान एक मोबायल हितून ते कलेक्शन करपाक डोर स्टेप वचून लोकांच्या घराघरान वचून आमचो जो टॅक्स आसा आनीक गार्बेज टॅक्स आसा तो घेवपा खातीर तेणी आमकां एक ॲक्सीस बँके कडल्यान आमकां एक प्रपोजल दिल्लें आनी तें प्रपोजल आमी एक्सेप्ट केलां आनी आयच्यान ती सर्वीस आमी चालू केल्या. आमचे फोंडेचे माजी मुख्यमंत्री रवी नाईक तशें फोंडेचे आमदार ते जावन आसात तेन्ना त्यांच्या उपस्थितीन आनी आमचे फोंडेचे नगरपालिकेचे चीफ ऑफिसर आनी सगळे कावन्सिलर हेंच्या मुखार ते दाखोवन प्रेजेंटेशन करून ते कशें आसतलें ते कलेक्शन कशें करप हेजेर चर्चा जाली आनी चर्चा जाले नंतर तेजेर आमी जे लोकां कडेन हावस टॅक्स कशें काडटले तशें आमचो म्युन्सिपाल्टीचो हेड क्लर्क हेणें आपल्या जे हावस टॅक्स पे करून ते जे आमकां डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयलें कशें पेमेंट जातलें. तशेंच आमी ILL म्हणजे इलिगल हावसीस म्हणजे जेंचे स्वताच्या प्रॉपर्टीन घर बांदलेलें आनीक त्या घराक नंबर नाशिल्लो आपल्या बापायची प्रॉपर्टीन बापाय कडल्यान NOC घेवन जी घर बांदलेलीं तशी ILL नंबर दिल्ले आसा घरांक. ते घराचें एक म्हाजे बापायची प्रॉपर्टी म्हाजें घर आशिल्लें तेजेय आमी एक रिसीट दाखयली जेणे करून की लोकांक कसो त्रास जावचो ना हे पेमेंट करपाक. हे आमकां आयज तेणी ॲक्सीस बँकेन दाखयलें आनी त्या प्रमाणे आयज ते आयच्यान ही सर्वीस जी आसा
की लोकांक चालू जालें. हाऊस टॅक्स आमचे रेग्युलर जे येता ते चालू आसा. ते भायर आमगेले हाऊस टॅक्स पेंडींग आसा ते आमगे 1.5 कोटी सुमार आसा. जे कोणे इन्वेस्ट केल्या फ्लॅटान म्हणटो इन्वेस्ट केल्ले आसा, शॉपांनी इन्वेस्ट केल्ल्या जे इन्वेस्टर आसा आनी ते पूण म्हणजे महाराष्ट्रान कर्नाटकान दुसऱ्या स्टेटीन आसा पण ते टॅक्स भरपाक पावना. पण तांकां आतां सुद्दां हें एक बरें आसा की एक्सीस बँकेन आनी HDFC बँकेन आमची ऑनलायन पेमेंट सिस्टम आसा तेजो ते उपयोग करूं शकता. आनी तेजे खातीर आतां आमगे मॅक्झिमम जेंचे कडेन जर लायट कनेक्शन आसा आनी जर सोसायटी आसा, जे सोसायटीन जर अशे फ्लॅट किंवा अशी शॉप्स आसा आनी ते जर आमकां भरिना पयशे जाल्यार ते सोसायटीक आमी इंटिमेशन करतले की तेंची इलेक्ट्रिसिटी डिस्कनेक्शन आनीक सोसायटीक सांगतले की तेंची वॉटर सप्लाय आसा ती सोसायटी आसल्या कारणान 1 मिटर आसता. ते सोसायटीक आमी सांगतले की जर तेणी कोणाक रेंटा दिल्लो आसत किंवा ते टॅक्स भरिना अशें हें करपा खातीर आमकां प्रोविजन आसा. त्या प्रोविजना अंतर्गत तेजे कारवाय कित्याक आमकां आतां टॅक्स 100% घेवपाक जाय म्हणून आमकां आनी सेल्फ सफिशियंट जावपाक जाय आमची नगरपालिका अशें आमकां आमच्या डिपार्टमेंटाचे आमच्या अर्बन डिपार्टमेंटा कडल्यान आमकां सर्क्युलर येयल्लो आसा.